म्युन्सिपाल्टी इलेक्शन फोंडें आनी साखळे दोनूय कडेन खूब मोठो प्रतिसाद लोकां कडल्यान मेळटा. म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 80 पर्संटाचेर वोटींग वयतलें दोनूय म्युन्सिपाल्टीनी. सगळी कडेन खूब दोशी वाटेंतल्यान कॅन्डिडेट खूब मोठ्या प्रमाणात भायर काडटा. दोनूय म्युन्सिपाल्टीनी, फोंडें आनी साखळे, भारतीय जनता पार्टीक पूर्ण भोवमत मेळटलें हाजी म्हाका खात्री आसा. हांव रिव्यू घेतालो त्या नुसार निश्चीत आमकां दोनूय कडल्यान खूब बरो रिस्पॉन्स आसा. साखळी म्युन्सिपाल्टी तुमच्या साखळे म्युन्सिपाल्टीचेर भारतीय जनता पार्टीन पुरस्कृत केल्ले उमेदवार सगळे निवडून येतले हाजो म्हाका विश्वास आसा, कारण खूब बऱ्या पद्दतीचो प्रतिसाद लोकां कडल्यान सकाळच्यान मेळटा. पूण सर, सगळ्यांनी म्हणटा की आमी फूल प्रेशरायज केला. दबाव हो आसा दबाव आसा वोटरांचेर. म्हणटा वोटर्सांचेर. कसलो दबाव वोटरांचेर? फोटो मारून कितें धाडूंक जाय बीन अशें म्हणून कितें तरी. सगळी चुकीची म्हायती. तांचें फ्रस्ट्रेशन जें आहा पळय न्ही, त्या फ्रस्ट्रेशनान ते सगळे जाण उलयतात. तांकां दिसूंक लागला आपूण हारता हें, तांकां कळपाक लागलेलें आसा तें ह्या फ्रस्ट्रेशन. फावटी घरा म्हणटा तुमी ते? हांव म्हणटा, भारतीय जनता पार्टीन पुरस्कृत केल्ले उमेदवार जिखतले. Thank you.